ही आता आमकां क्रॉस करपाक जाय आणि आम्ही जेन्ना येयल्ले तेन्ना हे कांयच नासलें, सामकें बारीक फ्लो आसलो आणि आता आमकां वाडला फ्लो. आता कशें वचप तें कळना. सगळे हांगा बजारा सकला वॉटरफॉलान शिरकलात आमी आणि आमकां हांगा आमी रेस्क्युअराची वाट पळयता. हो स्नॅप तुमकां आतां तरी पावचना कित्याक नेटवर्क ना. डायरेक्ट तुमकां सकाळी नाल्यार फाल्यां केन्ना तरी रेस्क्यू जेन्ना आमकां रेस्क्यू करता तेन्ना पावतलो. आमकां खूप टेन्शन येता आणि आमकां घराचें कशें कितें तें कळना. जरी स्ट्रॉंग असले जेन्ना आपल्याचेर येता पळय तेन्ना कळटात म्हणटा तशें. ना ते विचार तकले, ना ते बुडले आसतले काय. नमस्कार, हांव सौ सिद्धी प्रभू, सांखळी म्युनिसिपालिटीचे सध्या नगराध्यक्ष आसा. म्हजें डिझायनेशन इतल्या खातीर सांगता की म्हजे कडेन हॉनरेबल CM सराचो वरद हस्त आसा. कांयशे आमचे कडेन पावर्स आसात. तरी हांवें काल जे सिच्युएशन हँडल केले किंवा फेस केले ताजे वरसून हांव एक सर्वसामान्य पॅरंट्सांची सिच्युएशन कितें जातलें जेन्ना आपली भुरगीं घरांतलीं आमकां सांगनासतना वॉटरफॉलाचेर ट्रॅकाक वतात, अजिबात इन्फॉर्म करना आणि शेवटी प्रश्न हो पॅरंटिंगाचेर येता की आवय बापायचें लक्ष ना. तर म्हजो अनुभव सांगता. काल दनपारचे लागीं एकांक म्हजो भुरगो घरांतसून गेला. तो रातचो 10 पर्यंत कांयच फोन कॉन्टॅक्ट ना. हांव ट्राय करतालें. पयलीं मातशें हांवें चिंतलें की खंय लागींचोच गेला आसतलो, पण जसो टायम वता जसो टेन्शन आयलें आनी तातूंत मागीर म्हाका रातचो फोन आयलो की ताज्या बरोबर आनी 6 भुरगे ना. सिद्धी, तुजो चेडो भितर आसा, तूं प्लीज कितें तरी कर. खूब पॅनीक जालें हांव आणि मागीर शेवटी म्हजे इश्ट आभा आनी दत्तराम चिमुलकर हांकां उलो मारलो, जे म्हाका सदांच संकट काळाक सदांच असतात. तांच्यांनी ऑनरेबल CM सराक सांगून किंवा बाकीचे आमचे RTO पारोडकर सर, मागीर आमचे थळावे PI कडसून हांवें लोकेशन मागून घेतलें की ह्या नंबर खंय ट्रेस जाता तो पळय. कळ्ळें म्हाका की केरी, विर्डी, महाराष्ट्र अशें दाखयता म्हणून. सो तेज्या प्रमाणे आमी फुडें केली सुरवात आणि ऑनरेबल CM सराच्या इंटरव्हेनान जायते बेगिना कळ्ळें की ते बाबा विर्डी सकला जो धबधबो आसा थंय खंय तरी त्या सायडीक आसात भुरगे आणि कळ्ळें की सिच्युएशन पॅनिकींग आसा. म्हणून म्हजो मिस्टर गेलो. लागीं 25 किलोमिटर चल्ले. तांचे बायक्स तांकां मेळ्ळो. परत 25 किलोमिटर आयले कारण ताचो फोन ना, कांय ना. येवन इन्फॉर्म करपाक बाबा पुलिसाक की रेस्क्यू टिमी धाडा म्हणून. केलें सगळें आणि आवय सगळ्यो. हांव तशें आमी जेन्ना सोशल हितून आसतना खूब अशी सिच्युएशनां पळयल्लीं आसता. तशें धाडसी पण बाकीच्यो आवयो ज्यो रडटाल्यो किंवा तातूंत हांवेनूय जें फेस केलें, जरी स्ट्रॉंग आसलें जेन्ना आपल्याचेर येता पळय तेन्ना कळटात म्हणटा तशें. ना ते विचार तकलेन, ना ते बुडले आसतले काय, कितें जालां आसतलें काय. आनी तेतून ती एरियान हिस्त्र जनावरां आता कारण उदक ना, जंगल तोडणी जाल्यार लागीं पावल्यात. सोरोप जावं थंडीन गारठून कितें जालें आसतलें कारण कांयच उरूंक नासलेलें तांच्यांनी. फक्त एका आनी जेवण नासतलें बिकॉज रोखडे येतले म्हणून गेल्ले आसतले. सगळे विचार आयले कितें जालां आसतलें. आनी भुरगे सगळे तशेंच मॅच्युअर 19 इयर्स ऑफ एज ग्रुप पंगड आणि टेक्निकल म्हटल्यार सायन्स स्टुडंट्स. सो थोडें नॉलेज आसलें तांकां, पण शेवटी उज्या कडेन आनी उदका कडेन फकाणां उपयोग ना. आनी पळया आयज कालचे हांव झेन्झीक सांगता, तुमी हें सगळें सिच्युएशनां पळयतात तुमी 5 मिनटां पयलीं उदक फक्त पांया पुरतें असलें, धोपरा पुरतें तें बुडटा तें जाता 5 मिनटांनी आनी व्हांवून वता. सेम सिच्युएशन ह्या भुरग्यांनी फेस केलें म्हणून ते थंयसर ट्रॅप जाले. सेम सिच्युएशन. तांची बुद्धी बरी म्हणून तांच्यांनी उदक पार करपाचो प्रयत्न करून तांकां कळ्ळें, अनुभव आसा की बाबा आमी व्हांवतले कारण तांच्यांनी एक व्हडलें हें घातली फानी आनी टाप्प करून त्या कायनेटीक म्हणजे फ्लो आसलो एनर्जी तातूंत ती उदकाच्या फ्लो करंटान ती तुटली. ताजे वरसून तांकां कळ्ळें की कितें आपलें जावं येता तें. आनी ताज्या पयलीं अशें म्हणटात की कर्नाटकांतल्या एक टिमींतले 2-3 जाण उदकसून व्हांवल्या, पण फुडें मे बी ते सर्वायव जाले आसतली. ती सारकी परफेक्ट न्यूज ना. आनी ह्याच जागेचेर कितले वर्सां पयलीं असो एकदम येचकीत फ्लो येवन भुरगे मेल्ले आसात. आनी हांव तुमकां सांगता आमचें नशीब बरें भुरग्यांनो की काल रातभर पावस पडूंक ना जाल्यार अक्षरशः खंयचीच टीम वचची नासली. आमकां हेलिकॉप्टरां मागोवची पडटली आसली. ते खर्चीक जातले ते वेगळे, पण अवेलेबिलिटी आसतली आयकना. आनी सर्वसामान्य आवय बापायनी भुरग्यांनो कितें करचें. तुमकां कितें दिसता आयज झेन्झीक आमी आवय बापूय अल्लड आवट म्हणजे मागासलेले, आमकां अक्कल ना, आमी तुमकां आडयतात, आमी ब्रॉड मायंडेड न्ही.
अशें तुमकां दिसता आनी तुमी पेरंट्सांक आयकना लक्षांत दवरा आमी सुद्दां त्या टिनेजींतसून गेल्लीं आसात अनुभव गाठी घेतलेले आसता तेन्ना तुमच्या पर्यंत हें अशें जावचें न्हू म्हणून आमी केअरफूल रावता आनी तुमी आयकनात. वचपाचें आसा ट्रॅकिंगाक प्रोफेशनल ट्रॅक करात ना म्हणना निसर्ग साज घालतात एक्सायटेशन आसता ते एजींचेर रक्त सळसळटा पण ट्रॅकिंग प्रोफेशनल आसा तेका चला पेरंट्सांक सांगा आपल्याक वचपाक तूं येता किंवा एक प्रोफेशनल ट्रॅकर आसा जाल्यार आमकां सांग 2 पयशे वतले पण रिस्क घेवं नाका. हांवें काल जे रातभर शेवटी सगळें सोडून देवा म्हऱ्यान बसून म्हाजी जी मनस्थिती जाल्ली तुमकां म्हजे तोंडा वचून कळटलें ते देवा सायबा हांव चिंत्ता की जेन्ना वायट दुसरें सिच्युएशन आवय आयकता तेन्ना तिजें काळीज आनी तिका कितें जाता असेल ल्हानाचें भुरगें व्हड करतना. सो भुरग्यांनी प्लीज अंडरस्टँड करा आनी टीव्ही दाखयणाऱ्यो डेंजर गजाली आपल्यो केन्नाच जावचे ना आपूण सेफ अशें चिंतू नाका. म्हज्या भुरग्यांनी सुद्दां ह्या 6 जाणांनी चिंतूंक नासलें की टीव्हीन पयलें तेच सिच्युएशन आमी पयलां म्हणून तांकां जेन्ना ते रेस्क्यू करपाक गेल्ले तेतून हॉनरेबल सीएम सरचे गायडन्स PI राणेची टीम खासा करून श्रीपाद गांव जे फायर ब्रिगेडीन आसा कारण ते थंयचे थळावे केरीचे असल्या कारणान तांकां सगळ्यो वाट्यो खबर आसा ते स्वता 5 जायसर 6 जायसर आनी म्हाजे साखळेकार भाव खूब जाण आसलेले आपले घरचे कितें ते नाल बीन अक्षरशः देवाक दवरून आंगवणी करून सगळे जाणां गेल्या तेन्ना कळटा आपले ऋणानुबंध कितें आपूण डेव्हलप केल्ले आसता ते सोसायटी बरोबर. पण एक केपेबल वुमन जेन्ना हे फेस करता तेन्ना एक सर्वसामान्य आवयची परिस्थिती जेन्ना तिचे कडेन रातचे कोण कॉन्टॅक्टाक ना काय ना भुरग्यांना त्या आवयची आपली परिस्थिती कितें जातली आनी देव न करून आयज वायट पळोवंक मेळल्यार कितें जातली अक्षरशः पिशें जावपाचें नाल्यार स्वताक शूट करून घेवपाचें अशें सिच्युएशन आसता ते. प्लीज तुमी अंडरस्टँड करा आवय बापाय बरोबर फटिंगपणां करूं नाकात तांकां सांगल्या शिवाय वचूं नाकात आनी कितें जर करपाचें आसा जाल्यार प्रोफेशनल ट्रॅक करात आनी आवय बापायक सांगून आवय बापायचें आयका ही नमळ्याची विनंती. देव बरें करूं. ही आतां आमकां क्रॉस करपाक जाय आनी आमी जेन्ना येयल्ले तेन्ना हें कांयच नासलें सामकें बारीक फ्लो आसलो आनी आतां आमकां वाडला फ्लो. आतां कशें वचप तें कळना आयिल्ले तेन्ना कांय ना आनी आतां गायज हो जो व्हिडिओ आसा तो एक ब्लॉग म्हणून न्ही फकाणां म्हणून न्ही एक सिरियस सिच्युएशन. आमी सगळे हांगा सगळे हांगा बजारा सकला वॉटरफॉलान शिरकलात आमी आनी आमकां हांगा आमी रेस्क्युअराची वाट पळयता. हो स्नॅप तुमकां आतां तरी पावचना हांगा कित्याक नेटवर्क ना डायरेक्ट तुमकां सकाळी नाल्यार फाल्यां केन्ना तरी रेस्क्यू जेन्ना आमकां रेस्क्यू करता तेन्ना पावतलो. आमी हांगा फ्लो खातीर उरला व्हडलो फोल तारीख 28 तारीख 28 जून आमी सामके शिरकला 9 जावन गेले आमी 1:30 सुमार हांगा पावली आनी ती आतां अजून मेरेन हांगाच आसा. आमकां खूब टेन्शन येता आनी आमकां घराचें कशें कितें तें कळना. न्हंयेर व्हाळ कशी आहली आतां इतलें उदक आहा की आमी टर्न सुद्दां जावं शकना तो. प्लीज सेव अस. आमी उदकांतल्यान वचपाचो ट्राय केल्लो पण इतलो फ्लो आसा की आमी व्हांवन वचपाचे इतले म्हणून आमी हांगाच रावला. आमकां कॉल लागना काय लागना आनी आमकां घरा कडेन काय देना उपाय. आतां आमी फक्त वाट पळयता सकाळ जावपाचें आनी उदक देंवपाचें. आतां म्हाका आमकां फक्त भंय आसा तो आमच्या घरच्यांचो. घरच्यांक कशें कितें दिसता आसतलें तें आमकां कांयच अंदाज नासलो. आमी जेन्ना वॉटरफॉला कडेन वताली तेन्ना बारीकसो फ्लो आसलो आनी जेन्ना आमी सकयल देवली तेन्ना फूल व्हडलो फ्लो. आमी रिस्क घेवंक ना आमी हांगाच रावला न्यूजार पावला आसतले. थँक्यू गायज.